नमस्कार, पोया प्राइम खबरो। तिळारीच्या कालव्याक भर गिमात गळती, कालव शेतां पिकोवपाची सोडून करता काबार, दिवचले धारगळे शेतांनी बुट्टी, भरिल्ली पिकावळ काबार, शेतकारांक ना वाली। आपाचे सान्नी भशेन दिसपी सजपाचो बॅटरी दिवो बदलचो म्हणून वेंचणूक आयोगान 8 दिसां पयलीं दिल्लो निर्देश। थळावे अधिकारी म्हणटात बदलपाक वेळ नाशिल्लो, दिल्लीन मात बदल्लो 7 दिसांत। केंद्रातूय बीजेपी आयल्यार मायनिंग बेल्टाक पॅकेज मेळटले म्हणून कितलेशेच जाणांचे मतदान, सांग्यार सावड्ड्यां कुडचड्यार तागडी मारची बीजेपी वटेन, खासा रिपोर्ट। रत्नागिरी उक्षी मालाची रेल्वे रुळावेल्यान घसरली, कोंकण रेल्वे रुळावेली येरादारी उरतली मंगळार दनपार मेरेन बंद, कितल्योश्योच ट्रेनी रद्द, उरिल्ल्यांचो मार्ग बदल्लो। आनी राष्ट्रीय एथलेटिक्स सर्त गोंयांत घेवन गोंय एथलेटिक्स संघटनेची नेटान तयारी, भारतांतले 500 उदेते एथलीट जातले वांटेकार, सर्त 20 एप्रिला सावन बांबोळे। खबरो विस्तारान, तिळारीच्या कालव्याक भर गिमात गळती लागल्या, कालवो शेतां पिकोवपाचें सोडून शेतां बुडोवपाक लागलां, लोकांच्या घरदारांनी उदक घुसलां, पेडण्या आनी दिवचल वाठारांतल्या शेतांनी धोंपरां मेरेन उदक भरलें, ताका लागून चवळी मिरसांग वाल कांद्याचें पीक काबार जालां। शिंपणावळ खातें शेतकी खात्याचे अधिकारी येवन नजर सुद्दां घालनात म्हूण शेतकार आड्डतात। आतां शेतकारांक लुकसाण भरपाय सोडून आनीक उपाय ना। तिळारीचो कालवो उत्तर गोंयांतली शेतां पिकोवपाची सोडून काबार करपाक लागला। कालव्याचें काम सामकें बाबत, फाटल्या कितल्याशाच वर्सां सावन हो प्रकार चल्ला। ह्या कालव्याचें काम सापूच हलकें जाल्ल्यान पुराय कालव्याचे सुवातीर पायपलायन घालची म्हूण सरकारानूय विधानसभेन मुद्दो काडिल्लो, मात अजून ते दिशेन कांयच हालचाल जायना। बरिल्ले पिकावळीची शेतां मात एकार एक कुसपाक लागल्यात। कालवो पाजरपाक लागिल्ल्यान पेडणे दिवचल वाठारांतली पिकावळ आयिल्ली शेतां पिड्ड्यार जावंक लागल्यात। पेडण्या धारगळ वाठारान शेतांनी धोंपरां मेरेन उदक भरला। कापणेचो वेळ आसतना उदकान शेतां काबार जाल्यात। शेतकार उदकांतल्यान वाट काडीत पीक सुक्या सुक्या सुवातेर सुगूर करतात, मात कितलीशीच पिकावळ कालव्याचे बुट्टेन काबार केल्या। हे आतां उदीक भरला पळय कॅनलाचे, हे अशें पयलीं भरनासले, आनी आतां आमी आतां जवळ जवळ 7-8 दीस जाले भुरग्यांक बी घेवन त्रासान, आतां उदीक पळय जांगे पर्यंत पावल्ले आहा, आनी आमच्या पिकाची सगळी नाशाडी जाल्या। आमचे शेत सगळे कुसले बिजनी, आमी आतां कितें करपाचे? आमकां सरकारान कितें तरी समजून दिवंक जाय न्हू। कॅनलाचे उदीक सोडले आमकां लुकसाण जाता, ह्यो पिळगो हाडून आमी कितें करतलो, आनी कशी आमची भुरगीं बळां जगतली। दिवचल बोड्डे वाठारांतूय अशेच शेतांनी उदक घुसून पीक काबार जाला। 50 शेतकार हळसाणे, चवळी, भेंडो, मिरसांग, कानो, वाला सारकेले पीक ते वाठारांत काडटाले। हालींच दिवचल वाठारांत आयिल्ले चक्रीवादळान हे शेतकारांक दणको दिलो। आतां तिळारी कालव्याचे बुट्टेचो पाणी भरता, पाणी भरले काय ते उदीक चड जाता आनी पानां मुळी जाता पाळा तेची। जेन्ना नडणी उदीक भरलें आनी मागीर जसो हे नडणी पाल्याली, तुजो भितर कितें जें रोवप आहा ते पेड्डे जाता, पाड जाता, म्हणजे तेका सावड जाली काय ते गेले कुसोन। आतां तेन्ना सगळें हें जमीन दसता, आतां आमी परत उबी केली ही वंय आनी ते वाल बी जे जे लायल्ले ते सगळे खूब मोडून रोप्याचेर पडले। रोपो सारको न्हिदलो तो आतां वयर काडून मातसो उबो केला आनी वयी आतां आमी बांदल्या परत। आमी जावं वचन वॉटर रिसोर्सान सांगलेलें, तो आमकां ऑफिसर सांगता आमी बंद करतले उदीक, आनी येवन तेणी पळोवंक ना आनी कांय लक्ष घालूंक ना एवढे, आनी कोणूच येवंक ना, एग्रिकल्चर जावंक ना। एग्रिकल्चरान गेले जाल्यार ते म्हणटा तुमी तळाट्या कडेन चला आनी तेज्या कडल्यान कितें करून हाडा फॉर्मिटी। जर आमी फॉर्मिटी करपाक गेले जाल्यार आमकां थंय जवळ जवळ एफिडेविट मार म्हणटात आनी कितें हेका टायप कर म्हणटात, तेन्ना आमकां एक जो 200 खर्च जाता आनी येताना आमकां तेंचो इन्कम येताना येता 200 रुपया धाडी दितात ते लुकसाण भरपाई। तिळारीचे कालव्याचें काम इतले बाबत जालां की ताका आनीक उपाय ना। पयशे उदकान कालव्याचेर आनीक पयशे वाट लावचे परस थंय पायपलायनूच घालपाची म्हूण सरकार आनी शिंपणावळ खातें उलोवन दाखयता। मे म्हयन्यान इन्स्पेक्शन करून कालव्याचो फेरविचार करपाचें उतर स्वता मुख्यमंत्री पर्रीकारान विधानसभेन दिल्लें। आतां मे तेंकलो, मात भरिल्ली पिकावळ बुडिल्ले शेतकारांक वाली ना। प्रुडंटा खातीर उदय परब आनी चंद्रशेखर सावंत। आपाच्या सान्नी भशेन दिसपी राष्ट्रीय समाजवादी जनता पक्षाचे बॅटरी दिव्याचे चिन्ह बदलपाचो निर्देश वेंचणूक आयोगान 8 दिसां पयलींच थळावे वेंचणूक अधिकाऱ्यांक दिल्लो।
तरीकय मतदान मशिनाचेर गोंयचे अधिकाऱ्यांनी आदलो बॅटरी दिवस लायलो. गोंयचे वेंचणूक अधिकारी म्हणतात दिल्ली सावन आदेश येवचे पयलीं चिन्न छापपाक गेल्लीं. निमणे खिणाक तें बदलप शक्य जालें ना. मात दिल्लीन 7 दिसां भितर चिन्न बदल्लें. गोंयच्या अधिकाऱ्यांक तें कित्याक जमलें ना हो आपाचो प्रस्न. लोकसभा वेंचणुकेंत उत्तर गोंयचे मतदारसंघान आपाची सान्न आनी राष्ट्रीय समाजवादी जनता पार्टीचो बॅटरे दिवो एक सारको दिसतालो. दोनूय चिन्नां ईव्हीएमाचेर फाटोफाट आशिल्ल्यान आनीक कोफुसांव जाले. पेटिल्लो बॅटरे दिवो काढून ते सुवातेर राष्ट्रीय समाजवादी जनता पक्षाक बंद बॅटरे दिव्याचे चिन्ह वेंचणूक आयोगान 3 एप्रिलाक सगळ्या राज्यांतले वेंचणूक कचेरेक दिल्ले. दिल्लीचे वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी 10 एप्रिलाक वेंचणूक असूनय बंद बॅटरी दिव्याचे चिन्ह घाले. गोंयाक 8 दीस मेळूनय गोंयच्या वेंचणूक कार्यालयाक चिन्ह बदलप खंय जमलें ना. दिल्ली 11,763 पोलिंग बुथांचेर बॅटरे दिव्याचे चिन्ह थंयचे कचेरेन बदल्ले. मात गोंयांत 1,624 पोलिंग बुथांचेर ते तशेंच गेले. गोंयचो जोड मुखेल वेंचणूक अधिकारी नारायण नावतीक आमी हाचे फाटलें कारण विचारलें. तो म्हणटा चिन्ह बदलपाचो आदेश आयलो तेन्ना वेळ जाल्लो. पोन्ने चिन्ह वापरून वोटिंग मशिनां सील केल्ली. कमिशनान आपले ऑर्डरी दिले डेटेड 3 एप्रील 2014. त्या सदांनी तो ऑटोच्या तो मॉडिफाय करून ताचे रेस आशिल्ले काढून उडयले आनी हे केले. बिटवीन 30 टू 3 इतले भितर आमी बॅलट पेपर प्रिंट केले आशिल्ले. सो 3 तारखेचें जें नोटिफिकेशन आमकां 4 तारखेक मेळ्ळां तें आमी हातूंत इम्प्लिमेंट करूंक शकूंक ना. पूण आपाचें जें रिप्रेजेंटेशन आसलें तें इलेक्शना दिसा म्हणजे 12 तारखेक आसलें. म्हणटकीर 12 तारखेक आमी ताका कांय इफेक्ट दिवंक शकना. समजा हें पयलीं 3 तारखेक किंवा 4 तारखेक जर आयलें जाल्यार कितें तरी ताचें अरेंजमेंट करपाक जातालो. कारण 5 तारखेक आमी ईव्हीएम सगळीं सील केल्लीं. आप म्हणटा एक सारक्या चिन्हांक लागून मतदार गडबडले. आप आनी राष्ट्रीय समाजवादी जनता पक्षाचे उमेदवारांची चिन्हां मशिनाचेर तेकूनच आशिल्लीं. चिन्ह बदलचे म्हूण दिल्ली सावन वेंचणूक आयोगान निर्देश दिवन पासून गोंयचे कचेरेन बदल्ले ना म्हूण आप बेजारले. गोंयचे वेंचणुकेचे 2 दीस पयलीं दिल्ली जाल्ल्या वेंचणुकेन बंद बॅटरी दिव्याचे सुदारीत चिन्ह वापरिल्ले. गोंयांत ते कित्याक जमले ना असो आपाचो प्रश्न. दिल्ली वेंट फॉर पार्लमेंटरी लोकसभा इलेक्शन 2 डेज अगो. ऑन दोज ईव्हीएम मशीन्स द करेक्ट सिंबल वॉज पोस्टेड. सो वी सी नो रिझन वाय when the Goa election machinery had 2 more days why it could not replace the symbol. मात इतल्या सगळ्या बोवाळान राष्ट्रीय समाजवादी जनता पार्टीचो उमेदवार राजू डिसोजा ओग्गी रावला. चिन्ह एकसारखे दिशिल्ल्यान आपान मतां गेली म्हूण आकांत केलो. मात राजूक कांयच फरक पडिल्लो दिसना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. केंद्रांतूय बीजेपी आयल्यार मायनींग बॅल्टाक पॅकेज मेळटलें म्हूण बीजेपीक मत मारलां. दक्षीण गोंयच्या मायनींग वाठारांतले कांय मतदारांचीं उतरां. मायनींग वाठारांत हे फावट 80% वयर मतदान जालें. केंद्रांत मोदी आनी बीजेपी सरकारा खातीर मतदान जालां कांय पर्रीकार सरकारा आड हाचेर सध्या राजकीय तर्क वितर्क चल्ल्यात. पूण लोकांच्यो प्रतिक्रिया पळयल्यार केपें सोडल्यार सांग्यार सावड्डे आनी कुडचड्यार तागडी मातशी बीजेपी वटेनशी दिसता. आमकां अशें वोटींग जालां त्या प्रमाणे सगळें मायनींग बंद आसा, सगळें धंदो बंद आसा, ट्रक बी सगळें बंद आसा. तेन्ना सगळे भुरगे आतां बेकार आसा. त्या खातीर सगळें फुडें चल्ल्या आनी 80% हे फाटी सांग्यार इलेक्शन जाल्या. हे फाटी दोनी सरकार आमगे बीजेपी आसा गोंयांत तेन्ना वयरूय बी बीजेपी सरकार येतलो ह्या नात्यान लोकांनी बरें वोटींग केलें. एक दीस पयलीं जे मातशी 2 पक्षां मदीं हें जालें ताका लागून काँग्रेसी पक्षाक तेजेर सिंपथी वोट खूब मेळटले अशें तरी पळोवपाक मेळ्ळें लोकां मदीं. काँग्रेसी वाटेन लोकांनी भरपूर मतदान केलें. अशें केप्यां काँग्रेसी वोटींग चड जालें अशें म्हणटा. काँग्रेसी हय काँग्रेसी लोकांक मायनींगा इश्यूचेर लागून लोकांनी भरपूर काँग्रेसी वोटींग केलां. की जे बारीक लोकांक हे सरकारान जे जे योजना दिल्या ताजे खातीर लोक सामके खूश आहा. लोकांच्या खबर आहा की आज नाल्यार फाल्यां हें मायनींग चालू जातलें आनी ते मायनींगाचो कोणेच कांयच ताजेर हें करूं ना. सगळ्यांनी दिलां की बीजेपी सरकार येवपाक जाय. मायनींग बेल्टाक प्रचंड प्रमाणे लोक भायर सरल्या वोटींग करपाक लागून. लोकांक एक मनाक एक हें आसलेलें की तें गोंयांक हें सरकार बीजेपीचें आसा आनी तेंच सरकार सेंटरा जर हाडलें जाल्यार आमची मायनींग बेगीन जातलें बेगीन जातलें. हेका लागून लोक प्रचंड प्रमाणांत भायर सरल्या. आतां एक 2 वर्सां आमी जें पळयलें परिस्थिती पळयली सेंटराक काँग्रेस आनी गोंयांत बीजेपी आसलेलें
ते प्रमाणे सेंटराच्यान कांयच हांगा हेल्प जालो नासलो, म्हणूनच एक लोकांक दिसलें की ते हे सेंटराक येवपाक जाय म्हणून. कितें आसा धंदो तर कांय ना, बिजनेस आमी सामके आतां 2-2.5 वर्स जाले, आतां सामके रस्त्यार येल्या आनी कितें करतले कांय समजना ना. आतां आमकां तर दिसता बीजेपीक वोटींग जाल्या चडशे. आतां कितें आसा आमकां ते मुखार मुखार ते बरें जावपाचें जाय न्हू, पूण कितें करतले आतां ते सामके ते त्रासान पडल्या. आमी बीजेपी सरकारान लाडली लक्ष्मी तशें गृह आधार स्कीम तशेंच सिनियर सिटीजन 1,000-2,000 स्किमी पावयलेली आसा. आनीक मायनिंगेचे इफेक्ट आसले कारणान लोकांक दिसता की बीजेपी सरकार येवन कितें तरी हें करतलें अशें म्हणून लोकांक दिसता. म्हणून म्हाका दिसता अशें की लोकांनी चडान चड बीजेपी सरकारा वोट केल्ली आसा. घेऊ एक व्यावसायिक विषय.